गोंयचो येवकार. नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय सरकाराच्या वतीन आयज गोवा IDC एक्झिट सपोर्ट सिस्टम येवजण चालीक लायल्या. सरकार गोंयच्या उद्देगीक वचणुकेंतले वीज पुरवणेचो प्रस्न रोखडोच सुटावो करतलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. दृश्टी मरीन हे संस्थेन राज्यांतल्या सगळ्या दर्यावेळांचेर तांबडे बावटे लावन जागृताय मोहीम चालीक लायल्या. केरीच्या विवेकानंद ज्ञान मंदिर माध्यमीक विद्यालयाक नवी दिल्लीच्या ऑलिंपियाड फावंडेशनाचो सिल्वर झोन पुरस्कार घोशीत जाला. आनी पोरूंचे तुळेंत अंदू गोंयांत नुस्त्याचें उत्पादन उणें जालां. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान आयज गोवा IDC एक्झिट सपोर्ट सिस्टम ही येवजण चालीक लायल्या. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ही येवजण आयज पर्वरे सचिवालयांत चलणुकेंत हाडली. ह्या वेळार उद्देग मंत्री मोविन गुदिनो तशेंच गोंय उद्देगीक वचणूक मंडळाचे अध्यक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हाजीर आशिल्ले. गोंय उद्देगीक वचणुकेच्या रित्या तशेंच उपेगाविणे पडून उरिल्ल्या प्लॉटांनी नव्या उद्देजकांक तांचो वेवसाय करपाक मेळचो. तशेंच आदले उद्देजकांक तांकां जर उद्देग करपाचो नासत जाल्यार ती सुवात दुसऱ्या उद्देजकांक बदली करून दिवपा हेतान सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत सध्या 12,75,000 चौखण मीटर अशी सुवात वापराविणे आसा. अशा सुवातींचे सुमार 423 प्लॉट्स आसात अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ते ही येवजण चालीक लायले उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत उलयताले. गोंयांत चडांत चड उद्देग येवचे हातूंतल्यान गोंयकारांक रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध जावच्यो म्हणून सरकारान ही पावलां उबारल्यांत अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच एका तेंपार लुकसाणांत चलपी IDC सध्या 200 कोटी रुपया इतलो फायदो जोडून बरे स्थितींत चलता अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. गोंयच्या उद्देगीक वचणुकेंत वीज पुरवणीचो प्रस्न सरकार सुटावो करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या उद्देगीक वचणुकेंत 1.5 वर्सां भितर भुंयेपंचान वीज सोर्य घालपाचें तशेंच लायटीचे पोरणे ट्रान्सफॉर्मर बदलपाचें काम जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. हे शिवाय फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर वेगवेगळे उद्देगीक वचणुकेंतले सध्याचे जे विजेचे प्रस्न आसात ते सुटावे जातले. वीज खातें हे प्रस्न सुटावे करपाक नेटान काम करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी मुखार दिली. सध्या वीज पुरवण सारकी जायना म्हणून उद्देगीक मळा वयल्या जाळवणदारांची कागाळ आसा. वीज पुरवण सारकी नाशिल्ल्यान उत्पादन निर्मितीचेर परिणाम जाता अशी गोंयच्या उद्देजकांची कागाळ आशिल्ली. हे विशीं गोंय उद्देग संघटनेन साबार वेळा सरकारा मुखार ही समस्या मांडल्या. ते फाटभुंयेर वीज पुरवणी संदर्भात सरकारान घेतिल्लो हो निर्णय गोंयच्या उद्देग मळा खातीर फायद्याचो थारतलो. राज्यांत पावस सुरू जाल्ल्याचे फाटभुंयेर सरकारान दर्यावेळांचेर पर्यटकांचे जीव वाटावपा खातीर नेमिल्ल्या दृश्टी मरीन हे संस्थेन राज्यांतल्या सगळ्या दर्यावेळांनी धोक्याची शिटकावणी दिवपी तांबडे बावटे लावन जागृताय मोहीम चालीक लायल्या. पावसाच्या दिसांनी संबंदीत वेळांचेर थळाव्या लोकांक वा पर्यटकांनी न्हावपाक वचचें न्हय. तेच परी उदका संदर्भातले खेळ वा कार्यावळी दर्यांत घडोवन हाडच्यो न्हय अशें ह्या तांबडे बावट्या वरवीं संकेत दिल्या. पावसा दिसांनी दर्या खुबळिल्लो आसता. तेच परी वेळावयली तळपां आनी फातर शेळ्यान सुळसुळीत जाल्ल्या कारणान निसरून पडपाच्यो घडणुको घडून जिवाक अपघात जावचेली दाट शक्यताय आसा. तशेंच उदकाची ल्हारां उचांबळीत रितीन उसळत आशिल्ल्यान पर्यटकांनी वा थळाव्या लोकांनी दर्याच्या उदकांत वचचें न्हय अशी खर शिटकावणी दृश्टी मरीन ह्या संस्थेन दिल्या. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी म्हळ्यार NTA वरवीं परीक्षा पारदर्शक सुगम करपा खातीर शिक्षण मंत्रालयान घडोवन हाडिल्ल्या तज्ञांच्या उच्च पांवड्या वयल्या समितीची पयली बसका आयज जाली. विद्यार्थी आनी पालकांचे प्रस्न आनी सुचोवण्यो जाणून घेवप हें समितीचें पयलें प्राधान्य आसा, जाचे खातीर समिती तांचे कडेन संवाद सादतली अशें नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना समितीचे अध्यक्ष डॉ K राधाकृष्णन हांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांच्यो अडचणी आनी ताण उणो करपाचो हेतू आशिल्ली एक घटमूट पद्दत तयार करपाची येवजण समितीन आंखल्या अशें डॉ राधाकृष्णन हांणी मुखार सांगलें. भौशीक सुरक्षा आनी सुवेवस्थेचे नदरेन म्हापशें पुलिसांनी खाशेली मोहीम हातांत घेवन मोहिमे खाला 375 जाणांचेर कारवाय केली. पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांच्या मार्गदर्शना खाला उपअधीक्षक संदेश चोडणकार आनी निरीक्षक निखिल पालेकार हांच्या फुडारपणा खाला ही मोहीम चलयली.
हातूंत CRPच्या 151 कलमा खाला प्रतिबंधक कारवाय म्हणून दोगा व्यक्तीक अटक केली जाल्यार 41 कलमा खाला 55 जाणांक ताब्यांत घेतले. तांकां सगळ्यांक उपदंडाधिकाऱ्यां मुखार हाजीर करून सोडले. सिगरेट आनी हेर तंबाखू उत्पादनां कायद्या खाला 29 जाणांक, भौशीक सुवातांचेर सिगरेट ओडपी 23 जाणांक आनी मेकळे सुवातेर कोयर उडोवपी 24 जाणांचेर दंडात्मक कारवाय केली. तशेंच 242 बिराडकारांची चौकशी केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. फाटलीं जायतीं वर्सां सावन शिक्षणीक मळार बरी कामगिरी करपी केरीच्या विवेकानंद ज्ञान मंदिर माध्यमीक विद्यालयाक नवी दिल्लीच्या सिल्वर झोन ऑलिंपियाड फावंडेशनाचे वतीन उल्लेखनीय पुरस्कार फावो जाला. फाटल्या 2 वर्सांत वेगवेगळ्या मळार विद्यालयान उल्लेखनीय वावर केल्ल्यान तांकां हो पुरस्कार फावो जाला. विद्यालयांतल्या वेगवेगळ्या विशयांच्या शिक्षकांनी प्रभावी अध्यापनाचें कार्य करून भुरग्यांक बरे तरेचें मार्गदर्शन केल्ल्या खातीर फावंडेशनान विद्यालयाची तुस्त तोखणाय केल्या. शिक्षणाच्या मळार बरो वावर करपी देशांतल्या 10 विद्यालयांक फावंडेशन दर वर्सा पुरस्कार भेटयता. अंदू वर्सा गोंयांतल्यान विवेकानंद ज्ञान मंदिर माध्यमीक विद्यालयाची निवड करून फावंडेशनान संबंदीत विद्यालयाक सिल्वर झोन पुरस्कार फावो केल्ल्याची माहिती विद्यालयाचे मुख्याध्यापक गोपीनाथ गांवस हांणी दिली. मुख्याध्यापक श्री गोपीनाथ गांवस हांणी मेळिल्ल्या पुरस्काराचें श्रेय विद्यालयांच्या शिक्षकांक दिलां. पोरूचे तुळनेंत अंदू गोंयांत नुस्त्याचें उत्पादन 14,000 टन उणें जालां. 2022-23 अर्थीक वर्सा राज्यांत 1,40,278 टन नुस्त्याचें उत्पादन जालें जाल्यार 2023-24 अर्थीक वर्सा 1,26,120 टन उत्पादन जाल्लें. ही माहिती नुस्तेमारी खात्या कडल्यान मेळ्ळ्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण बांगडे, ताल्ले, विसवण, वेल्ली, लेपो, सुंगटां आदी नुस्त्यांचें उत्पादन 2022-23 वर्साचे तुळेंत 2023-24 वर्सा उणें जालां. फाटल्या वर्साचे तुळेंत अंदू मोरी, पॉपलेट, माणकी, ट्युना, कुल्ली हांचें उत्पादन वाडलां. पुराय गोंयांत भूजल क्षय राखपा खातीर आनी शाश्वत जल वेवस्थापन पद्दतीक उर्बा दिवपा खातीर मांद्रे पंचायतीन तांच्या भूजल संवर्धन उपक्रमांत धावरूक NGO वांगडा भागीदारी केल्या. मांद्रे पंचायतीचे सरपंच प्रशांत नायक हांणी उदकाचें म्हत्व आनी गरज वळखून गांवच्या उदकाचो फुडार सुरक्षीत करपा खातीर हे भागीदारीचें म्हत्व पटोवन दिलां. धावरूकचो उपक्रम अणभवी, शाश्वत तंत्राचेर उथळ आनी खोल अशा दोनूय उदका पुनर्जिविनाचेर चलता. धावरूकचे सचिव तुषार गोवेकार हांणी अनियंत्रीत शारीकरणांत गोंयचें पर्यावरण राखपा खातीर गरज आशिल्ल्यो दोंगुल्ल्यो आनी रानां सांबाळपाच्या तात्काळपणाचेर भर दिला. विप्रो अर्थियन ह्या प्रकल्पा खाला सगळ्या माध्यमीक शाळांच्या विद्यार्थ्यां खातीर खासा शिक्षणीक उपक्रम चालीक लायतले अशें शिक्षण संचालनालयान सांगलां. विप्रो अर्थियन ह्या शाळा आनी महाविद्यालयां खातीरच्या शिक्षण कार्यावळींत तिगून उरपी उदरगत तशेंच शिक्षणीक कृतींतली उत्कृश्टताय वाडोवपाक मदत जावपी उपक्रम राबयतात. माध्यमीक शाळां खातीरच्या मुखेल कार्यावळींत कोयर, उदक आनी जैव विविधताय ह्या विशयांचेर आदारीत वेगवेगळ्या सर्तीचें आयोजन करतले. सैमीक साधनांचो योग्य वापर, वेवस्थापन, स्रोत आनी संवर्धनाची गरज वळखुपाक आनी समजून घेवपाक ह्या प्रकल्पाची मदत जातली. विप्रो अर्थियन सर्तींत वांटो घेवंक तशेंच ह्या प्रकल्पांत वांटेकार जावंक मार्गदर्शन करचे खातीर राज्यांतल्या 70 माध्यमीक शाळांच्या शिक्षकां खातीर 29 जून दिसा पर्वरे शिक्षण संचालनालयाच्या परिशद हॉलांत प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्या. गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज लॉजिस्टिक्स समितीन सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांची भेट घेवन तांचे कडेन मुरगांव तालुका वाठारांत अस्तंत विभाग सहाय्यक निबंधक कार्यालय सुरू करपाची मागणी केल्या. समितीचे मुखेली चंद्रकांत गांवस हांच्या फुडारपणा खाला गेल्ल्या शिष्टमंडळान मंत्री शिरोडकार हांची भेट घेवन तांकां निवेदन भेटोवन ही मागणी केल्या. मुरगांव तालुक्यांतल्यो विंगड अश्यो 400 परस अदीक संस्था मडगांवच्या दक्षिण विभाग कार्यालयांत नोंद आसात. मुरगांव आनी शाश्ट तालुक्याची कामां पुराय करप मडगांवच्या कार्यालयांत अडचणीचें जाता. तशेंच प्रत्येक फावट वास्कोच्यान मडगांवां वचप शक्य नाशिल्ल्यान कामां वेळार जावप कठीण जाता. हाचो विचार करून सरकारान बेगोबेग मुरगांव तालुक्या भितर अस्तंत विभाग कार्यालय सुरू करची अशी मागणी गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजच्या लॉजिस्टिक्स समितीन केल्या. समितीच्या शिष्टमंडळांत संकेत आर्सेकार, शेखर खडपकार, प्रकाश गांवस आदींचो आस्पाव आसा. भारतीय नौदळान अग्निवीर यमार म्हळ्यार संगीतकार पदा खातीर ऑनलायन अर्ज मागयल्यात.
संबंदीत पदा खातीर ऑनलायन अर्ज 1 जुलय सावन सुरू जातले. रिते पदा खातीर दादले वा बायलो अर्ज करूंक शकता, मात ती अविवाहीत आसप गरजेचें आसा. अर्ज करपाची निमणी तारीख 11 जुलय आसा. उमेदवार खंयच्याय मान्यताय मेळिल्ले शाळेंतल्यान 10वी यत्ता पास जाल्लो आसूंक जाय. वाद्यांचेर हिंदुस्तानी वा कर्नाटक शास्त्रीय संगीताचो ताका अणभव आसचो. तशेंच इच्छूक उमेदवार 1 नोव्हेंबर 2003 ते 30 एप्रील 2007 ह्या काळांत जल्मल्लो आसचो अशें भारतीय नौदळान कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय सरकाराच्या वतीन आयज गोवा IDC एक्झिट सपोर्ट सिस्टम येवजण चालीक लायल्या. सरकार गोंयचे उद्देगीक वसणुकेंतले वीज पुरवणेचो प्रस्न रोखडोच सुटावो करतलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. दृश्टी मरीन हे संस्थेन राज्यांतल्या सगळ्या दर्यावेळांचेर तांबडे बावटे लावन जागृताय मोहीम चालीक लायल्या. केरीच्या विवेकानंद ज्ञान मंदिर माध्यमीक विद्यालयाक नवी दिल्लीच्या ऑलिंपियाड फावंडेशनाचो सिल्वर झोन पुरस्कार घोशीत जाला. आनी पोरूचे तुळेंत अंदू गोंयांत नुस्त्याचें उत्पादन उणें जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.